घेऊन कुर्साचे कुर्वेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सौम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र नमान मरिये कृपेन भरले सुमतीच्या सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवान मरिया देवाच्या माया माफिया करते विनंतीकार तानिमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सौम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते नमान मरिये कृपेन भरले सुमतीच्या सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवान मरिया देवाच्या माया माफिया करते विनंतीकार तानिमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमच्या मध्ये नमान मरिये कृपेन भरले सुमतीच्या सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवान मरिया देवाच्या माया माफिया करते आमेन. भाग्यवंती देवाच्या माई आम्हापासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या माग्या येसुमिया बडव्यान बरी खबर दिल्यावर ख्रिस्त मनुष्य पावन घेतले आम्ही समजला त्याच्या कष्ट आणि क्रूसावर जीवनपणाच्या आनंद वर्षे तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने होत म्हणून आम्ही मागतो आज ख्रिस्त आमच्या सौम्यावरी पाहता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या भडव्या मुझ्या रंग्या सगळ्यांच्या दयेन मका राज आणि सलय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या भाग्यवन मी गेली आमच्या आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचे आणि पासांचे आड येऊ आमका आधार दे. तुम्ही देवता का फरमावून दे म्हणून आम्ही लालेन मागता आणि तू ये सगळ्यांच्या फौजींच्या कुवारा आत्मवी बाळो संस्कारात भोंचा खोट्या देवाच्या पदवेन यम कडाला ठोंडे आमेन. शासनासो विषय दीतंका येसमिया आणि निरंतर प्रकाश समाधाने ते विषय घेऊन आमेन. आमच्या सत्मंता देवाक सर पददार बापा सर्गा आणि पृथ्वीच्या जेजू ख्रिस्ता त्याचे एकलाच पुता सम्या तो पवित्र आत्म्यावर गर्भी संभावलो ओंकार मरिया ताम जन्मलो कॉन्सुलद कातने कससले तका कुर्सा जडलो मेलांत कांती केकलो तो मेल्यामध्ये देलो तामेल्यांतलो जीवन दिलो चढलो सर पददार देव बचावच्या बसला तेंतान जीवानी मेल्यांची मुसुबी करून घेतलो मंदाम पवित्रत्म्या कॅथोलिक पोलिसबे तंस एकता कामचे बक्षणे विषय जीवनपणाने आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राजम काय येऊ तुझी कुश जशी सरकार जाता तशी या संसारात जाव नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भाग्यवंती महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक एक घडीभर आमच्या डोळे आम्ही दंप्या दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरूया.
Psalm 77, 1, 2. देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आणि तो म्हाका आयकता. म्हज्या आकांताच्या दिसा सोम्याक हांव सोदता. रातच्या वेळार विशेव घेनासता म्हजे हात उबारून रावता. म्हजो आत्मो बुजवून इन्कार करता. देवाचो उगदास करता आणि सुस्कारता, नियाळ करता आणि म्हजो आत्मो विरता. आज या सकाळीच्या वेळा, या बुधवाराच्या दिसा विशेव घेनासतना आज कसो तो कीर्तनगार म्हणटा, दोन्ही हात वयर उबारून हांवें मागले म्हज्या आकांताच्या वेळार. आज आकांताच्या वेळार मागणे विनंती त्या सोम्या मुखार पावता. तो आमचे मागणे इन्कार करिना. Psalm 77:14 म्हणटा, अजबा करतलो देव तूं, राष्ट्रांक तुवें तुजी पदवी दाखयले. अजापां करतलो देव. म्हजो एक इश्ट दुबय काम करता. गेलत्या वारा टायमार सगळ्याचे काम आसले, पूण तो देवाक अर्घा दिता. त्या वेळार कामां वचोन आसात. सगळ्याची कामां तावन थमेळशान केदळा कामां तावन काडटात म्हूण भियेतात. या इश्टाक खंयच्या कंपनीन काम करनासलो, थंयसर ताका सांबाळ सडयलो. आमचो देव वर्तनेगी मागण्याचो भुरगो, विनातेच्या टिमांत असो भुरगो, मागणे करचो भुरगो, सोम्याच्या आदारच रावचो भुरगो. ता देखून देवाचे उतर म्हणटा, जो कोण देवाच्या भियान चलता ताका खंयच्याय बऱ्या वस्तूचे अभाव जायना. Psalm 34:10. ब्रायन म्हणलो भुरगो, वारा टायमार ताचे काम गेल्ले आणि या इंटरसेशना वेळार ताचे पासून मागोंक सांगिल्ले. या इंटरसेशनान ताचे पासून मागले. कालच्या दिसा ताका बऱ्यांतले बरें काम सोम्यान फावो केले. कित्याक आमचो देव ताच्या भुरग्यांक गरज आसा ते सगळे तो ताका दिता. आमकां गरज आसा ते सगळे तो फावो करता. तो सोमी आज एक घडीभर आमचे माईक जाता जाल्यार आमी अनम्यूट करया. आमचे माईक अनम्यूट करया. दोन्ही हात जाता जाल्यार वचून उबारया. Psalm 143:8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक हांव तुजेर विश्वास दवरता. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक हांव तुजेर विश्वास दवरता. आज या बुधवाराच्या दिसा हांवें खंयच्या वाटेर चलोंक जाय ते म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. आज आमचे काळीज ताका उबार दिया. आज आमच्या काळजांतले या बुधवाराच्या दिसा जावंक पुरो आमच्या मतीन सबार येवजण्यो आसात. सकाळी उठल्या तक्षणा जावंक पुरो हांवें हें काम करचें. आज म्हज्या समस्येंतल्यान भायर येवंक हांवें त्या व्यक्ती कडेन उलय जाय. आज हांवें तें काम कंप्लीट करूंक जा. आज सकाळी उठल्या तक्षणा जावंक पुरो मतीन 1000 आलोचनो, 1000 चिंतना, 1000 प्लॅना आमच्या मतींत आयल्यार जावंक पुरो. म्हाका एक घडीभर ती सगळी प्लॅना
सोम्याक समर्पण दिवया आणि पवित्रत्म्या लागी मागया. हे पवित्रत्म्या या बुधवाराच्या दिसा, ह्या सकाळीच्या वेळा हांव तुझ्या हजारपणांत आयला. हे पवित्रत्म्या आज इतले सगळे प्लॅन हांवें घाल्यात, इतली सगळी येवजण्यो म्हज्या मतींत आयल्यात, इतली सगळी चिंतना, तूं थोडे बियाची चिंतना, थोडी खावचण्याची चिंतना, थोडी दुबावाची चिंतना, सळवण्याचे भे एक म्हज्या मतींत आयला. हे पवित्रत्म्या हे सगळे हांव तुका भेटोवन दिता. आज हांवें खंयच्या वाटेन चल जाय, पवित्रत्म्या तूं दाखोवन दी. आज खंयच्या ऋणकाराक हांवें पयशे दिवंक आसात, आज खंयच्या कंपनीक हांवें कामाक अप्लाय करूंक आसा. आयसाया 30:21 आज म्हाका सारखी वाट खंयची आसा दाखोवन दी. सारखी वाट कशी आसा, खंयची आसा ती म्हाका दाखोवन दी. साम 143:10 तुजी खुशी करूंक आयच्या दिसा म्हाका शिकय. तुजी खुशी न्ही म्हजी खुशी कर हांव सर्वला. पवित्रत्म्या तुजी खुशी कितें आज म्हाका ते करूंक कृपा लाभय. शिकय पवित्रत्म्या, कित्याक तूं म्हजो देव, for you are my God and you know everything what is better for me. तुका कळीत आसा म्हाका कितें बरें. You choose the right path for me. तू म्हाका सारखी वाट विसरून काडटलो. देवा तुझ्या हातांत आज या बुधवाराचो दीस समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. गट्ट तळ्यात हम समय कान म्यूट कर गट्ट तळ्यात स्तुती करूया. हालेलुया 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 हर दुका बाप्पा हर जेजू हर दुका पवित्रत्म्या स्तुती तुका बाप्पा स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका पवित्रत्म्या वंदन तुका बाप्पा वंदन तुका जेजू वंदन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका बाप्पा आराधन तुका जेजू आराधन तुका पवित्रत्म्या. हालेलुया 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 मंगळ बाप्पा आयसो दीस कंप्लीटली तुझ्या समर्पित बाप्पा. या सकाळीच्या वेळात हे सगळे जीवित समर्पिता. आमच्या हर एकल्याचे जीवित समर्पिता. देवा मागता देवा तुझ्या पवित्रत्व नमकांबर तुझ्या पुत्राच्या अमल रक्त नमका हर एकल्या दोन्ही तळकर. हालेलुया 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 थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू जीसस. स्तुती गट्ट तळ्यात स्तुती करूया गट्ट तळ्यात स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या जीवितांत देव किती करूंक शकता तो या संसारात कोणच करूंक शकना. No one can do the things what God can do in our lives.
The way He can work in our lives, no one can do. तो करता तसे आमच्या जीवितान कोणच करूंक सकना, कोणच करूंक सकना. अर्घ दिव्या घट्ट तळ्यान ताका, कित्याक आयच्या दिसा या बुधवाराच्या दीस आमकां हर एकल्याक आशीर्वादीत करचे ताणें आपयला. आशीर्वादाची भुरगीं जावन ताणें आमकां आपयला. आशीर्वाद करतलो तो एकलो देव. सोडून घालता आमकां सांडून घालना तोसलो देव. ताका जावं आराधन, महिमा महिमा महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ria, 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 Ria. Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ria, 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 Ria. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. सांगाता म्हणून येऊ तर पेनपटी घट्ट तलांग क्लेम करूया. जेनेसिस 28:4. तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो देव. तू वस्ती करून सायतो अब्राहमाक बसयलो देश तुझ्या दिनाचा. जेनेसिस 28:4. तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो देव. आणि असे तू वस्ती करून साय अब्राहमाक बसयलो देश तुझे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4. तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद देव. तो अब्राहमाक बसयलो देश तुझे अधीन जाव. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्य सुवेसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे महिमा प्रियांकातील अधिकाराच्या मनाच्या कडे रामे. परत एकपटी आमचे जीवित त्या सौम्याच्या हातान समर्पण देऊया. त्या देवाच्या हातान समर्पण देऊया. आज आमच्या जीवितान त्या देवाचे आशीर्वाद हर एका घडये आम्ही अर्भ करूंक जाय. अब्राहमाक देवान आशीर्वादित केले. अब्राहमाचेर देवान आशीर्वादा घाली. अब्राहमान खंय सगळे पाय दवरले ती भुंय आशीर्वाद जाली. देवाचे उतर म्हणता देव ताच्या संगता असलो. देवान ताका आशीर्वादित केले. इसाकान खंयच्या भुंयचेर ताणे रोयले त्या सुवातेर ताका 100 वाटे फळ देवान दिले. ज्या सुवातेर ताणे बी वंपले 100 वाटान ताणे लुयले. कित्याक देवान ताचेर आशीर्वाद केले. जाकोबाक देवान आशीर्वाद केले. जेन्ना जोसेफ एक गुलाम जावन इजिप्ताक गेलो. देवाचे उतर म्हणता देव ताच्या संगता आसलो. गॉड वॉज विथ हिम. आणि देवान ताका हर एक जाग्यार आशीर्वाद कर ताका रूपीत केलो. तो त्या राष्ट्राक एक आशीर्वाद जालो. जावंक पुरो त्या गावान तो एक गुलाम जावन गेल्लो. पूण देवान त्या गावान जोसेफाक आशीर्वाद केलो. आशीर्वाद आशीर्वाद आशीर्वाद. म्हाकाचेनो आमचे जीवित सोम्याच्या हातान समर्पण दिताना मागया
आज तो आशीर्वादांचो पाऊस आमचेर पडोनी. त्या आशीर्वादाच्या पावसाचे थेंबे आमचे तावन सुखना जाऊन दी आयच्या दिसा. मागया परत येऊन तर 3 पटी क्लेम करूया. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तूं वस्त करून जायतो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुझे अधीन जावं. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तूं वस्ती करून जायतो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुझे अधीन जावं. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्ती करून जायतो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुझे अधीन जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित सुवास स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजो. भगवंते मरे देवाचे मायन या दिसा सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन मागया. कितले जण निराशपणात असतात, डिप्रेशन असतात, एकसुरपणात असतात. कितले जण भावार्थ धंडळला, भावार्थ शेळेला. कितले जण डेझर्ट एक्सपिरियन्स करण्यासाठी भावार्थात मागणे करूंक जायना. आज सगळ्यांक सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागया कितली जण आज आमची भावना बऱ्या मागण्यार आसली. हर एक दिसा मी सुकयनातली, मागण्यार जर सुकयनातली, सक्रामेंताच्या आराधना सुकयनातली. आज देवातान पयस आसात तांचे पासून मागया. आज मागया कितले आज मागण्याचे फुडारी आज सकला पडल्या. आज मागया कितल्यो मागण्या जमत्यो आज बंद जाते आसात. आज विशेषरान मागया सोम्याचे काम तांचे मुखांतर देवान सुरू केले ते आनीकी बळवंत तरान मुखार सुनो म्हणून सांगाता म्हणून येऊत 3 पटी क्लेम करूया. हबाकुक 3:19 सर्वेस पर मुझो देव मुझे बोल तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुटसुटीत करतलो आणि उंचायेर मुझे पावलां दवरूंक लायतलो. हबाकुक 3:19 सर्वेस पर मुझो देव मुझे बोल तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुटसुटीत करतलो आणि उंचायेर मुझे पावलां दवरूंक लायतलो. हबाकुक 3:19 सर्वेस पर देव मुझे बोल तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुटसुटीत करतलो आणि उंचायेर मुझे पावलां दवरूंक लायतलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. समर्पण देऊन मागया. हर एका पिढेस्तान सोम्याच्या हातान समर्पण देऊन मागया. हर एका पिढेस्तान याने कितले ना पिढेस्त असतात. हर एकल्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण दिव्या. हर एकली पिढेस्तानी सोम्याचो अनुभव जोडच्या पासून एक बहिणीन टेस्टमनी दिल्या. 2 दिवसा पहिले तिचे ब्लड टेस्ट केले आणि आदल्या पटी तिने ब्लड टेस्ट करताना तिचे रिपोर्ट मस्त पाड आसले. लिव्हर प्रॉब्लेम, शुगर, बॅड थायरॉइड, शुगर सगळे हाय असले. या पटी मागण्यान दवरले आणि गट्ट सोम्या लागी मागले. देवाचे उत्तर कंटिन्यू रिपीट केले आणि मागले. देवाच्या उत्तराच्या बळान या पटीचे ब्लड रिपोर्ट सगळे क्लिअर आयलात. डॉक्टर पळोवन शॉक अशे कशे जाला. कित्याक आमचो देव अजापाचो देव. आज मोगाच्यानो जावंक पुरो वर्सा तुम्ही पिड्यात कष्ट नसात. मोगाच्यानो रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सात हांव कष्ट नसली. पाठीन बागोवन गेल्ली स्त्री 18 वर्सांत कष्ट नसली.
थळ्या दागेर असलो आरिगार 38 वर्सां जावन त्या थळ्या लागी असलो. देवान चिजून एकाच उतरान ताका बरें केले. मोगाचेनो आज आमची पिडा कसली आसूंक पुरो, जावं पुरो डॉक्टराकच ताचे ट्रीटमेंट करूंक जायना. आज मुशीर जावं पुरो सोबार दाखतेर बदलिले कितेंच यूज जावना. मोगाचेनो डॉक्टर हांगा आसा आमचे सांगाता. ताचे उतरच जावन आसा मेडिसिन वखद देवाचे उतर. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना जाल्यार वडना देवाचे उतर ताचे शब्द हर एक पिडा गुण करूंक शकता. हर एक पिडा गुण करूंक शकता. हर एक पिडा बरी करूंक शकता. कित्याक आम्ही देवाचे उतर क्लेम करता. सुमार केदळा ब्रदर प्रकाशाचे मागणे युट्यूबाचेर सुरू जाल्ले त्या वेळार बँगलोर चिकबळापुरा म्हणल्या गावांत एका भावान दिल्ली टेस्टमनी. ताच्या खोडींत एक गाय आसलो आणि तो गाय गुण जायनातलो. हर एका हप्त्यांत त्या गायाक ड्रेसिंग करचे पडताले. आणि या ब्रदर प्रकाशाच्या सकाळींच्या त्या मागण्या वेळार देवाचे उतर रिपीट करताना ताणी त्या जाग्याचेर हात दवरून मागले. आणि अजाप म्हणल्या परी केदला नेक्स्ट टाइम थंयसर ड्रेसिंग करचे म्हणून सगळे ड्रेसिंग काढताना तो गाय सुकोन येयला देवाच्या उतरांच्या बळान. देवाच्या उतराच्या बळान मनुष्याचे सत्य नाही, ब्रदर प्रकाशाच्या सत्य नाही, या खंयच्याय मनशाचे सत्य नाही, देवाच्या उतराच्या सत्तेन. आज आमची कसली पिडा असो त्या जाग्यार आम्ही हात दवरया. आज जावं पुरो तुका फंगल इन्फेक्शन आसा पण की तुका सांगूंक लज दिसता जावंक पुरो आज सोम्याक सांग, सोम्या आज या फंगल इन्फेक्शनांतल्यान म्हाका सुटका लाभय. तुका सुटका लाभयता. आज किडनीचे प्रॉब्लेम आसा, किडनी स्टोन जाला. आज सोम्याच्या नावान जे देवाच्या उतराच्या बळान ते किडनी स्टोन कंप्लीटली डिसॉल्व जावन वचले. आज हर एक पिडा आसता, कॅन्सर, टीबी, ब्लड प्रेशर, विंगड पिडा हर एक सोम्याच्या हातार समर्पण दिवया. सांगात तो 3 पटी क्लेम करया. त्या खंयच्या जाग्यार तुमकां पिडा आसा त्या पिड्याच्या असल्या जाग्याचेर हात दवरा. देवाचे उतर त्या जाग्यार असल्या पिडेक सांगा हांव नाही. आज देवाचे उतर म्हणटा जीवित असले उतर तुका फरमायता ये पिडेच्या स्पिरिट म्हाका सोडस म्हणून हे उतर सांगात म्हणून 3 पटी क्लेम करया. विजडम 16:12 कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तुमकां बरी करूंक सोडना. तुका सगळे बरे तांकां बरी केली. विजडम 16:12 कसलोच आलो पालो वा लेप तुमकां बरी करूंक सोडना. सगळे बरे करता त्या तुझ्या शब्दाक तांकां बरी केली. विजडम 16:12 कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप बरी करूंक सोडना. सगळे बरे करता त्या तुझ्या शब्दाक तांकां बरी केली. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुझ्या सुवाय आसा. स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. समर्पण देऊन मागया. हर एक तराचे कोर्टाचे केस, जाग्याचे समस्ये, विजाचे समस्ये, कोणा पैशाचे समस्ये, कोणे पैसे धोको दिला, पैसे कान घेऊन दवल्यात, पैसे कान गेले पाठी दितात नंतर आज जावंक पुरो घर बडाक दिला बडोत्री घर समजतात नंतर हर एक तराचे लिगल इश्यूज डॉक्युमेंट्साचे इश्यूज आज सगळे सोम्याच्या समर्पण देवया आणि मागया. सांगात म्हणून 3 पटी क्लेम करया. मागया विशेष किती जाणा जावंक पुरो नाव पाड करते असत, जावंक पुरो फट केस गेल्या आज करोनातल्या सुखीक जावंक पुरो
कोर्टाचे बगला वसूचे पडते सगळे सोम्याच्या तांबेटन दिवन मग या सांगा तांबळन म्हणया लूक 10:19 पळया सरप ಹೆಚ್ಚು आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पाळंतळ बस हळदम पदवी दिला का मदत लूक 10:19 पळया सरप ಹೆಚ್ಚು आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पाळंतळ बस हळदम पदवी दिला आणि किती तुमका मदत लूक 19 सरप ಹೆಚ್ಚು आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पाळंतळ बस हळदम पदवी दिला आणि किती तुमका मदत मान मरिये कृपेन भरले समध्य सुमयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजो दोन्ही हात आमचे वैर बार्या तळे आमचे तंप्या आज आम्ही कसल्याय सिच्युएशन असो आमची परिस्थिती कसली असो देवाचे उत्तर म्हणता आयझाया 43:2 आणि 3 आणि 4 देवाचे उत्तर म्हणता तू उदकांतल्यान वेश्य जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो नयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नान उज्यांतल्यान तू सलश जाल्यार तू लासोन वेसो नाय उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नान कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सर्वणदार इजिप्त हांवें तुझे मोल कशे तुझे सर्वणेचे मोल कशे दिला आणि तुझे बदला एथिओपिया आणि सेबा दिला कित्याक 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 तू मुझे दिसतीन मला दे तू मुझे दिसतीन मला दे तू मुझे दिसतीन मला दे एक घडी बोल दुनिया आमचे दोळे दंप्या आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया आज तुका एक सूर पण बघते असा कोणी तुझो मोग करणार बघते असा आज तुका सगळ्यांनी संडलान बघते असा कोणीही तुका समजून घेणार पण बघते असा तुझे प्लॅन तुवे सांगले तुवे दाखयले कोणाक लाईक जायना तुझे ओपिनियन कोणाकी मॅटरच नाही आज देवाचे उत्तर म्हणता तू मुझे दिसतीन मला देख तू मुझे दिसतीन मला देख बेनेडिक्टा तू मुझे दिसतीन मला देख म्हणतास तुम्ही अंजना तू मुझ्या दिसतीन मला देख तू मुझ्या दिसतीन मला देख आज या लैन रसले हर एकले मुझ्या दिसतीन मला देख म्हणतास तुम्ही आज तुझ्या जिवितान इम्पॉसिबल म्हणले कितें आसा आज तुका धमके वयर धमकी येते आसा कामातान काडटा म्हणा आज तुका थोडेच दीस उरल्यात कितें करचें म्हणून गोतुना खंय वचत जाय म्हणून गोतुना कोणा लागीं वचत जाय म्हणून गोतुना जेन्ना म्हजेर देव परवानगी दिना तुका कोणेय टच करूंक जायना नो वन कॅन टच यू अंटील लॉर्ड परमिट्स देवान परमिट करनासतना कोणेय तुका टच करूंक जायना विश्वास कर म्हजो एकलो इश्ट मागण्याचो मनीस बऱ्या मागण्याचो मनीस एका बड्याच्या घरा रावता ताका घरात घर सोडूंक सांगले आणि तो भाव दुसरे घर सोदून आसलो ताका घर मेळोना पूण आनी तो त्या घरांत आसा कित्याक देवान ताका राखला देवान ताका दिता म्हणजेर तो राखोन आसा कित्याक देव ताचे बोट देव ताचे कडप
कोणाक लेफ्ट पायांच्या दोंपरा लागीं वयल्यान दोंपराच्या वयल्यान हाडां दूख जावंक पुरो ते कंप्रेस जाल्ल्या परी जाला, थंयसर दूख आसा. जेजू तुका ह्या घडये स्पर्श करनासा, आपण आसा. तुमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आनी हरचे कर्ज आमचे कुटुंब सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. कोण विजाच्या सोदनेर आसात, IELTS, OET, NET, एनक्लेव्स एक्झाम तयार करनासात, PRक वेट करनासात, सगळ्याक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. सांगाता म्हणून उतर 3 फावटी क्लेम करया. मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन नालो मनशांच्या सादी वय पूण देवाक सर्वशक्ती सादी. मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन नालो मनशांच्या सादी वय देवाक सर्वशक्ती सादी. मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन नालो मनशांच्या सादी वय देवाक सर्वशक्ती साध्य. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या हालेलुया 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 हालेलुया. या शेरला बरा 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 दे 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 दे. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. हालेलुया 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 हालेलुया. फ्लाविया, लिली फुर्टाडो, सिरिल फर्नांडिस, जुलियन मस्करेनस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. फ्रैंकलिन मोंटेरो. हालेलुया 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 हालेलुया. डेलिशा दविशा विशाल लोबो. हालेलुया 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 हालेलुया. डेलिशा विशाल लोबो. क्लारा अल्वा सिनेला मैक्सी. हालेलुया हालेलुया. कविता डिसूजा, डैनी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अम्फलेरो. हालेलुया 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 हालेलुया. लेनी वेगस, लेविटा, जेविटा, डोरा डिसूजा. हालेलुया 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 हालेलुया. लॉरेंस डेसा. हालेलुया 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 हालेलुया. शालिनी डिसूजा, स्मिता रेबेल्लो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. लॉरेंसिया फर्नांडिस, Sharita Quadras. Hallelujah हालेलुया. वेरोनिका. हालेलुया हालेलुया. Princia Menezes. हालेलुया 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 हालेलुया. आश्रियल. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रिया ठाकुर. हालेलुया हालेलुया. जेसिंता बैप्टिस्ट. हालेलुया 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 हालेलुया. या शेरला बरा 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 दिबरा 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 दिबरा. हालेलुया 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 हालेलुया. ग्रेटा. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Lina, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Nancy Lobo, Pratista, Anil Menezes, Anil Mascarenes, Crystal. Hallelujah hallelujah. Rihanna. Hallelujah. Aidan. Hallelujah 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 hallelujah. Daryl, Geeta, Henry. Hallelujah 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 hallelujah. Margaret, Winston, Milburn, Jacinta, Janice, Agisha, Cinderella, James, Lina D'Souza, Lidwin, Valeria, Sonal, Audlin. Hallelujah hallelujah. Maria, Mary, Nisha, Lena, Lenwell, Florence, Florin, Pradeep, Juliet, Sehan, Siona, Joe. Hallelujah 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 hallelujah. Johan. Hallelujah. Sandeep. Hallelujah hallelujah. Cyril Lobo, Vida, Calvin, Kathleen, Kishore, Vinuta, Violet, Wilson, Princeton, Winston, Priya, Vita, Reena, Arun, Teresa, Kashmir, Traver. Hallelujah hallelujah. बहुमंगळ हरियका तुझ्या भुरग्यांचे आईचे आशीर्वाद घाल. तुझ्या पवित्र प्रेमावर आजच्या दिवसा या भुरग्याच्या जीवित असल्या हर एक इम्पॉसिबिलिटी तुका हर एक पॉसिबिलिटी जाऊन असा. देवा आज विशेष हर एकल्याच्या जीविताचे डिसअपॉइंटमेंट तुझ्या तई सगळे अपॉइंटमेंट जाऊन बदलत बाप्पा. आज विशेष हर एकल्याच्या जीवितात तुझ्या आशीर्वाद घाल. तुझ्या मगांवर आजच्या दिवसात तू सलनवर हर एक वाईट विज्ञानवर राख आणि सांभाळ. तुझ्या पवित्र आणि बळवंतवान मत्ता. आमेन आमेन आमेन.
उगडास दवर ये बहुदयाळी ओंकार मरिये तुझ्या आश्रयाक दवरलो तुझा आधार मगलो तुझ्या मध्यस्थीचं दलो कोण पुणी मला सांगेलो म्हणून कधीच ऐकवंक ना हे पात्याने ते काणगे तुझ्याकडे येता या ओंकारेच्या ओंकार मुझे माहिती पात्याने कधीच तुझे मुखार रावता तुझे सल्ल्या देवपुताचे माहिती तुझ्या काकून मुझे मागणी आहे तेव्हा कधी आमेन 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 नमान मरिये कृपेन मरले सुमित तुझे सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजू भगवान मरिया देवाच्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन प्रेज द लॉर्ड देव तुमका हर एक लाईन सुधी आशीर्वादानी बेसवानी आणि कृपेन बरंदी गॉड ब्लेस यू